बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 20 तारीख. पास्का काळाचो 5वो हप्तो दीस ब्रेस्तार. तर आता आयचो वांचल आमी पयलें वाचया आनी उपरांत नियाळ करून मुखार सरया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 8 वळी 50 तावन 50 पर्यंत. जेजून जुदेवा लागीं म्हळें, सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. जुदेवानी ताका म्हळें, तुका देवसार लागला म्हणून आमकां स्पश्ट जालें. अब्राहम मरण पावलो, प्रवादी मरण पावल्यात, आनी तूं जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो मरण देखचो ना म्हूण सांगताय. तूं कितें मरण पावल्ल्या आमच्या बापा अब्राहमा प्रास व्हरतो गाय? प्रवादी मरण पावले. तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय? जेजून जाप दिली, हांव म्हजीच व्हडवीक उलयन जाल्यार म्हजे व्हडवीकेक मोल ना. म्हजी व्हडवीक उलोवंक म्हजो बाप आसा. त्या बापाकच तो आमचो देव म्हूण तुमी म्हणटात. तुमी ताका वळखना, पूण हांव ताका वळखतां. आनी हांव ताका वळखना म्हणून जाल्यार तुमचे बरीच हांवें फटकिरो जायन. पूण ताका हांव वळखतां आनी ताचें उतरय पाळटां. तुमच्या बापा अब्राहमाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हूण संतोश जालो. ताणें पळयलो आनी ताका आनंद जालो. तितल्यार जुदेव म्हणाले, तुका 50 वर्सां सयत जावंक ना. तुवें अब्राहमाक पळयलाय कितें? जेजून तांकां सांगलें, सतत हांव तुमकां सांगतां, अब्राहम आसच्या आदींच हांव आसां. तवळ तांणी ताका मारूंक फातर विंचले. पूण जेजू लिपलो आनी देवळांतलो भायर सरून गेलो. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. पौराणी बडिनो, आमी ह्या क्रिस्मांत आमचे पयण मुखारून व्हरतना जुवांच्या वांजलांत जेजू आनी ह्या शास्त्र्यां आनी फारिझेवां मदें जावचें तें आर्ग्युमेंट, टेन्शन एका उत्तुंगाक पावता म्हूण येत. आयचो वांजल आमी पळयलो जाल्यार थंयसर डिस्कशन ना, बदलाक थंयसर कन्फ्रंटेशन आसा. कन्फ्रंटेशन म्हळ्यार एकामेका मारूंक पडोवंक आयते जावचें तसलें एक सिट्युएशन. आतां हांगासर जेजू असलो एक क्लेम करता की तें बारीच आयकतल्यांक आयकूंक बारीच कश्ट लागतात. एका रितीन शॉकिंग म्हूण येत. आनी त्या देखून लोक कितें करता की म्हळ्यार फातर विंचता ताका फातरावन जिवेशी मारूं. कित्याक तो म्हणटा, अब्राहम आसच्या की पयलें हांव आसुल्लो. अब्राहम आसच्या की पयलें हांव आसुल्लो. तुमच्या बापा अब्राहमाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हणून संतोश जालो. ताणें पळयलो आनी ताका आनंद जालो. आतां हें आमी समजूची जाल्यार आमी आनी केल्लें गुंडायेन नियाळ करूंक फावो. करया. आतां आयच्या वांजलाच्या सुरवेक जेजू म्हणटा पळया, जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. इफ एनीवन कीप्स माय वर्ड ही विल नेवर सी डेथ. आतां लोकांक हें सारकें समजलें गी ना. तांणी ताका
आपार्थ केलो. लोक कसल्या मरणा विशयी चिंतलो? कुडीच्या मरणा विशयी, फिजिकल डेथ. ते सांगतात अब्राहम मेलो, प्रवादी मेले. सो आता तुवें कशें म्हणचें? जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो मरण देखचो ना. भाऊ न्ही भयणीनो, जेजू हांगासर कुडीच्या मरणा विशयी उलयना, बगार आत्मीक मरणा विशयी उलयता. आनी कसलें तें आत्मीक मरण? सेपरेशन फ्रॉम गॉड. देवातावन पयस वेचेन्स आत्मीक मरण, स्पिरिच्युअल डेथ. आता पळया, एझेकिएल प्रवादीच्या ग्रंथांत अध्याय 18 ओळ 20 थंयसर अशें बरयलेलें आसा, द सोल दॅट सिन्स शाल डाय. जो आत्मो पातक आदारता तो आत्मो मरता. रोमाकारांक बरयलेल्या पत्रांत अध्याय 6 ओळ 20 आनी 3 हांगासर सान पावल म्हणटा, द वेजस ऑफ सिन इज डेथ. पातकाची मोजुरी मरण. आनी आतां जेजू सांगता, इफ यू रिमेन इन मी, सिन विल नॉट डिस्ट्रॉय यू. जर तुम्ही म्हजे सांगता रावतात जाल्यार पातक तुमकां नाश करचे ना. तुमचे तें सस्नीक जिवीत आसतलें. भाऊन भयणीनो, हो जावन आसा एक कालें प्रॉमिस. ही जावन आसा बसोवणी पवित्र पुस्तकाची, चड करून वांजलाची. मुखार जेजू म्हणटा पळया, त्या बापाकच तो आमचो देव म्हूण तुमी म्हणटात. तुमी ताका वळखनात, पूण हांव ताका वळखतां. यू से ही इज अ गॉड, बट यू डू नॉट नो हिम. तुमी म्हणटात तो आमचो बाप म्हणून, पूण निजाकी तुमकां ताची वळख ना. भाऊन आनी भयणीनो, हे स्टेटमेंट आसा पळया, तांच्या मुस्काराक मारले बरें जालें. कितें म्हळ्यार हे जावन आसात धार्मीक लोक. धार्मीक म्हळ्यार सेमिनेरी गेल्ले लोक गेल्ले म्हूण न्ही, म्हळ्यार तांकां पवित्र पुस्तक कळीत आसलें. ते धर्मशास्त्र पाळटाले, ते देवाचेर विश्वास दवरताले, उपास करताले, मागणी म्हणटाली. पूण आतां जेजू म्हणटा, तुमकां बापाची निजाकी वळख ना. भाऊन आनी भयणीनो, हें जेजून तांकां सांगलें उतर आमकां एक चेतावणी, आमकां एक वॉर्निंग. कितें म्हळ्यार आमी मिसाक येता जावं पुरो, आज ब्रेस्ताराचें नवें नाक वेता जावं पुरो, सकाळी सांजेची मागणी सुखान आसतना म्हणटा जावं पुरो, उबी दोतोन, आड दोतोन, पवित्र सभेची दोतोन आमकां कळीत आसा जावं पुरो. पूण इतले सगळी आसोनी आमी देवा लागीं नीज संबंध नासतना जिवोवची साध्यता आसा. लिव्हिंग विदाउट अ रियल रिलेशनशीप विथ गॉड. पवित्र सभेची दोतोन द कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलिक चर्च नंबर 2558 सांगता, प्रेयर इज ए रिलेशनशीप विथ द लिव्हिंग गॉड. मागणे केवळ बुकांतली मागणी वाचची न्ही, म्हणा म्हणून थोडी मागणी म्हणची न्ही, बदलाक मागणे एक जिवंत देवा लागीं आसा करचो संबंध. प्रेयर इज ए रिलेशनशीप विथ द लिव्हिंग गॉड. आनी करेज्म आमकां सांगता की केवळ भायली आचरणां केल्यार फावनात, बदलाक देवाक पर्सनली जावन समजोवचेंच, जाणा जावचेंच मागणे वा करेज्माचो नीज शेवट. लेंट इज नॉट अबाउट एक्सटर्नल प्रॅक्टिसेस एलोन, इट इज अबाउट नोईंग गॉड पर्सनली. देवाक व्यक्तिगत जावन, पर्सनल जावन समजोवचें. मुखारून आमी वेतना मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, हांवें येदोळचो हाचो उल्लेख केलो. जेजू म्हणटा, तुमच्या बापा अब्राहमाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हणून संतोश जालो. ताणें पळयलो आनी ताका आनंद जालो. एब्राहम रिजॉयस्ड दॅट ही वूड सी माय डे. आतां अब्राहम केदळा जियेल्लो? जेजू येवच्या की पयलें 2000 वर्सां पयलीं जियेल्लो. आतां जेजू येवन कितली जाली? 2025 वर्सां जाली. आतां अब्राहम जियेल्लो
जेजू येवच्या की 2000 वर्सां पयले. आतां अब्राहमान जेजूचो दीस कसो पळयलो की म्हळ्यार न्हय दोळ्यांनी बगार भावाडटा. आज आमकां पयल्या वाचपांत अब्राहमा विशीं आयकूंक मेळटा. आनी उत्पत्ती ग्रंथाच्या 12व्या अध्यायांत आमी समजून घेता की अब्राहमान देवाची बासोवणी पाळली. उत्पत्ती ग्रंथाच्या 20:2 अध्यायांत आमी समजून घेता की ताणें इजाकाक बली अर्पूंक तो मुखार गेलो. कित्याक देव ताका दितलो म्हूण ताणें कळीत आसलें. देव आपणाक पावता. वय देवान इजाकाक आपणाच्या उतरप्रायर दिल्लें वडना, पूण आतां हांवें ताका बली भेटयली जाल्यार, देवाक परतून दिली जाल्यार देव म्हाका पावतलो. हो तसो विश्वास जावन आसलो. अब्राहमान जेजूक ताच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, पूण भावार्थान ताका पळयलो. वय मुखार भोवन निबडिनो, अब्राहम पळय नासतना विश्वासलो. पूण हांगासर ह्या वांजेलांचो लोक आपणाच्या दोळ्यांनी खुद्द पळयते आसा जाल्यार ते विश्वासते नात. वय आतां हाचे उपरांत एक स्टेटमेंट येता पळया, आय एम स्टेटमेंट. जो आमच्या वांजेलांत जायतीं आय एम स्टेटमेंट आसात. आय एम द लायट, आय एम द सॉल्ट, आय एम द लायफ एंड द रेजरेक्शन. कळ्ळें की तुमकां? आतां हांगासर एक तसलें एक स्टेटमेंट येता पळया, अब्राहम आसचे आदींच हांव आसा. बिफोर एब्राहम वॉज आय एम. आतां हे एक ब्रॅड ग्रॅमर म्हूण चिंतात की हांगा जेजून ग्रामरांत इल्ली चूक केल्या ताका सोमा ग्रामर येनातलें म्हूण तुमी समजतात की. कित्याक म्हळ्यार एब्राहम बिफोर एब्राहम वॉज, तो म्हणटा आय एम. समजलें की तुमकां? बिफोर एब्राहम वॉज आय एम. कोंकणीन तें तशें आमकां कळना. कोंकणीन जेजू म्हणटा अब्राहम आसचे आदींच हांव आसा. हांव आसलो जायचे थंयसर, पूण जेजू म्हणटा हांव आसा. भोवन निबडिनो, हांगा जेजून ग्रामरांत मिस्टेक केल्या म्हूण अर्थ न्ही, बदलाक हांगा एक दैवीक उगडापण आसा. दैवीक उगडापण कितें म्हळ्यार हांव आसा इंग्लिशांत आय एम म्हणलो शब्द देवाचें नांव जावन आसा. निर्गमन ग्रंथांत मोइजेन देवा लागीं तुजें नांव कितें म्हणून विचारले वेळार देव कितें म्हणटा? आय एम हू आय एम. आसा तो हांवूंच. तर आतां जेजू हें नांव सांगचे मुखांतर तो कितें म्हणटा? हांव देव जावन आसा. हांव एक केवल प्रवादी न्ही, हांव एक केवल टिचर न्ही, बदलाक हांव सस्नीक बापाचो पूत. त्या देखून कितें केलें तांणी? तो वळ तांणी ताका मारूंक फातोर विंचले. वय आतां जे कितें जेजू क्लेम करतलो पळय तें तांकां समजलें, आनी तें समजलें जाल्यार तांकां तडवंक जालें ना. त्या देखून तांणी फातोर विंचले. भोवन निबडिनो, जेजून दिल्लें उगडापण पातयेवच्या की हे कितें करतात? ताका फातरावंक तयार जातात. दिल्लें उगडापण विश्वासच्या की ते ताका वायलन्स करूंक मुखार सरतात. कित्या म्हळ्यार जें कितें जेजून परगट केल्लें सत आसा तें बेश्टें सत न्ही, तें चॅलेंज करता. आनी केन्ना सत उगडापें जाल्लें आसा, सत आमकां बेश्टें रावूंक दिना, बदलाक सत आमचें थंय बदलावन आशेता. आनी सत कितें करता की म्हळ्यार पातकाक नागडें करता, पातक दाखोवन दिता. भुईमुगाळ भोवन निबडिनो, केन्ना काळजां दांपलेलीं आसात तेन्ना थंयसर सताक स्वागत ना, सत तिरस्कार केला. आतां हें तांचे विशयन मात्र न्ही, हें म्हजे विशयन ती वय.
तुजे विशीं ती वय. देवाचें उतर केन्ना आमकां चॅलेंज करता, आमी तें स्विकार करूंक तयार आसा गी? वा आमकां कितें बरें लागता, आमकां कितें गरजेचें आसा तें मात्र स्विकार करूंक आमी मुखार वेता. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल आमकां एक निर्धार करूंक आपयता. जेजू ताचे विशेंत आमी होगडीक उसारिजे म्हूण आशेना, बदलाक तो आमचे लागीं आमचो भावार्थ मागता. आनी हो भावार्थ केवल न्ही उतरांनी शब्दांनी, बदलाक भावार्थ आमचें जिवीत ताचे तें गूण रंबोवचें मुखार. भोवन आनी भयणीनो, आतां सवाल हें, जेजू म्हाका कोण जावन आसा? चरित्रेचो एक मनीस, नैतीक शिक्षण दिवचो एक टिचर, वा म्हज्या जिविताचो धनी आनी राय? जे कितें आमी ह्या सवालाक जाप दिता पळय, तें आमी कशें जियेता ताचो निर्धार करता. तेका लागून भोवन आनी भयणीनो, भगवंत हप्त्याक आनी थोडेच दीस उरले म्हणटाना जेजू म्हणटा, हांव आसा, आय एम. आनी थोड्याच दिसांनी हांव म्हज्या एक्युजरा मदें म्हजेर आरोप घालतले मदें हांव रावतलो. म्हाका ते तिरस्कार करतले, म्हज्या खांद्यार कुरीस दितले. आमचे खातीर जो कोण सासनीक आसा तो मरण विंचतलो. भोवन आनी भयणीनो, त्या जम्याच्या लोकां भाशेन जायनासतना आमी वेगळीच जाप दिवंक जेजू आज आमकां आपयता. न्ही आमच्या फातरा मुखांत, बदलाक आमी संपूर्ण रितीन सरेंडर जावचे मुखार, जेजूक आमचें जिवीत समर्पण करचे मुखार. त्या देखून देवाक पर्सनली समजूंक आज कृपा मागया. देवाक अब्रामा भाशेन विश्वासूंक कृपा मागया. आनी जेजूक आमच्या जिविताचो धनी म्हूण मानून घेवंक कृपा मागया. जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो मरण देखचो ना. जेजूची बसवणी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जारी जावं. भोवन आनी भयणीनो, सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा म्हणटा आयच्या किर्तनाचो श्लोक. आयच्या पयल्या वाचपांत थंयसर देव अब्रामा लागीं करच्या करारा विशीं आमकां आयकूंक मेळटा. वय आनी किर्तनकार म्हणटा, देव आपणे केल्लो करार प्रामाणीकपणान पाळटा. हें जावन आसा देवाचें विश्वासीपण आनी प्रामाणीकपण. असल्या देवाक दिन वचून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पर असो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामोल सोदीत रावा. ताणें केल्ल्या असर्या विस्मिताचो उगडास काडा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमचे मोतीक हाडा. सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या साकरा अब्रामाच्या भुरग्या बाळानो, ताणें विंचून काडलेल्या इस्रायेलच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पर म्हणटात तोच आमचो देव. ताची विधी नियमां अख्ख्या संवसारार चलतात. सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताणें केल्ले बसवणेचो, ताणें केल्ल्या सल्ल्याचो सदां काळ ताका उगडास आसा. ताणें अब्राहमासोवें केल्लो करार, इजाकाक सपूत घालून दिल्ले बसवणेचे 1000 तकले पर्यंत बास तिस्स ती. सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू
मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेसू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या त्या सावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेसू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी.
आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटाव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरताव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भौन आनी भयणीनो, आज बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकनाकटे मंगळूर हांगासर बाळोक जेजूच्या मानाक नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडा. तशेंच कुमसार जावंकी हांगासर अवकाश आसा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या नोवेनाच्या मिसाक हांव स्वागत मागता. तशेंच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर केविन फर्नांडीस, सिस्टर लुइजा मेरी दोगांय कर्मेलीत, एरेल रेविन कोर्नेलियो बज्जोडी मंगळूर तावन आनी जेसिंता डिसोजा कारकळा आत्तूर तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां आनी हेरांक हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागताव. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.